नरेंद्र सावईकर यांच्या विधानावरून काँग्रेसने दिलेल्या 24 तासांच्या अल्टिमेटमला भाजप नेते सिद्धार्थ कुंकळकर यांनी चोख प्रत्युत्तर दिलंय। कीटकशास्त्राचा संदर्भ देत त्यांनी विरोधकांना धोकादायक झुरळे असा टोला लगावला। तसंच आझाद मैदानावरील स्वातंत्र्य सैनिकांच्या स्मारकाचा अनादर केल्याचा गंभीर आरोप आंदोलकांवर केला। काँग्रेस पार्टी आसा पळय ते अभ्यास करना आसतना कितेंय बरळपाची तांकां संवय आसा। सुनील कोंडरकर म्हजो मित्र म्हणून अनफॉर्च्युनेटली म्हाकाय दिसता की कितें उलयता तर ताकाय ताळतंत्र ना और तो कोणाक तरी खूश करपाक उलयता अशें दिसपाक लागलें। कॉकरोच जनता पार्टी हे तांणी स्वताक दवरिल्लें नांव आसा तें नांव तांणी रजिस्टर करून घेतिल्लें आसा। स्वताक ते कॉकरोच म्हणटा आनी हांव ताजेय फुडें वचून म्हजे एक एंटमॉलॉजिस्ट म्हणजे किड्याचो अभ्यासक ताकाय एक प्रश्न विचारलो। म्हजो मित्र तो की टर्माइट आनी कॉकरोच हे एकूच काय कितें? कित्याक म्हाका खबर आशिल्ली टर्माइट आनी कॉकरोच म्हणटा ते एकूच। टर्माइट आनी कॉकरोच हे एकाच जेनेटिकली एकाच फॅमिलींतल्यान आयिल्ले दोन किडे आनी त्या किड्यांक हालींच अमेरिकन सोसायटी फॉर इन्सेक्ट स्टडी म्हणून आसा तांणी ह्या दोनूय किड्यांक एकूच फॅमिलींतल्यान आयिल्ल्यान तांकां युसोकोकल म्हणजे टर्माइटाक तांणी युसोकोकल कॉकरोच म्हणून एक नांव म्हणजे तांचें एक नांवूय दिलां कॉकरोच म्हणलां। जाल्यार काँग्रेस पार्टीक दुखपाचें कितें? तांचें एक हें आसा तांचो तो लिडर आसा पळय तो एक एकदां 15 दीस 20 दीस तांकां सांगनासतना वता खंय वता तोय खबर नासता आनी तांकां बोड्यांक ते ताजे प्रमाणे आपले प्रोग्राम पोस्टपोन करचे पडटा कॅन्सल करचे पडटा। तांकां आनी कितें आसा कितें तरी एक स्टेटमेंट केलो। अरे टर्माइटाक आमी कॉकरोचाक जर टर्माइट म्हणणार आनी कितें कोणाक कितें म्हणटले? म्हणून म्हाका दिसता हो जो इशू जो काँग्रेसीक लागला जिवाक लागला आनी तांणी तांचीच एपॉलॉजी मागून तो मिटोवचो। तांणीच आपली लोकांची माफी मागची की सॉरी ह्या चुकून की आपले स्टडी नाशिल्ली अभ्यास नाशिल्लो हे ताणें फकाणां केल्ल्या भशेन जाता। चुकून कोणा तरी येवचें